नॉवेनाचे मागणी एव नोटवंती सांगताना तुका उलोवप आसलेल्यांचे चुचुरे कोत्तेले आनी उपद्र्याक सांपडलेल्यांचे मोग कोत्तेले मायेर म्हज्या विघ्नाच्या बारान शेपून हांव तुज्या पांयां पडटां लालविकायेन मागून तुजे लागीं ह्या गरजेच्या वेळार म्हाका पाव म्हूण ओले माये हांव कसले अडचणीक सांपडला तो आनी तुज्या आश्र्याकाल ह्या वेळार तूं म्हाका घे तूं वर्तताय माये एक देख आनी नमुनो क्रिस्तांव गोरेब्याचो चडशे गूण जे तुज्या गोरेब्यांत वसलेले तेच आमच्या गोरेब्यांत वसोशे कोर मोग गो बायले मोडे अडचण आडकुल्यांनी सोंसली काय बरी रीत रोगीस भुरग्यांक बावराचो मोग देवाचो मोग आनी भक्तीपणाची आपुरबाय आनी चडशे गूण जे गोरेब्याक कोत्तात संवसारांत सुखेस्त आनी देवाक मानतात तसलो म्हजे मागणे आनी गरज घाल तुजे तुवे भाग्यवती आंगवाक मोडे मुखार आनी तशेंच तें तूं घाल तुज्या नदरा जेजूच्या सिंहासना मुखार ताका मेळच्याक बरो फोल आतां हांव मागतां ती वस्त म्हाका मेळोसो ताची पाट तूं सोडूं नाका पूण सोंपता आदीं मेलून घे म्हाका पाग एका दिसा पावच्या स्वर्गार तुज्या आनी मोरयेच्या आनी समेस्त सांतांच्या सांगाता सासणाच्या सासणां वाकांच्या ताका आमेन हे बोरवे सांगताना आवयतीची जी वर्तता आमचे जिवीत आमचे अमृत आनी आमचो मोरवसो विनोद कर आमचे पासून आनी आमी मागता ती वस्त आमकां मेळोशी कर हांगा तुमकां जाय तें मागचें हे बोरवे सांगताना आवयतीची जी वर्तता आमचे जिवीत आमचे अमृत आनी आमचो परवसो विनोद कर आमचे पासून आनी आमी मागता ती वस्त आमकां मेळोशी कर हे बोरवे सांगताना आवयतीची जी वर्तता आमचे जिवीत आमचे अमृत आनी आमचो परवसो विनोद कर आमचे पासून आनी आमी मागता ती वस्त आमकां मेळोशी कर सांगतानाच्या मनाक एक आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां दायनीक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कृपेन बरलेले सगळेच पद तुजे थंय आसा ओचरे मगे तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू बागेती देवाचे माय आमाप्या खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार मोयमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल सर्वेस्परा मुखार येयात
बायलांचो 5वो दीस. आयचो विशय आमकां उगडास करता. सादारण भाशेन देवा आनी मनशां मदें संधान करून जेजू गोवा दिवया. आयची इंतेसां मेळिल्लीं आसा. एलियास एलिझाबेथ, लिली गॉइस, क्रिस्ली तेसेरा, जॉन निशा जेफ्रन, नीलकांत वेर्णिकार आनी लॉरेन्स डायस. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकूण तुमचे सगळे आसूं. तुमची स्वामी आसूं. तुमची पातकां करून घेवया. काळजांतान देवाचें भक्षण मागुया म्हणून हांव पातकी सगळीं म्हणुया. हांव पातकी सोदुदार देवा आनी तुमकां हांव मागलो. म्हजो सगळें हांव चालून सांगता. मनान चिंतून प्राणान सांगता. वाटेर बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो घोर अपराध. ह्या पासवान सदांच सांगपाक बरें. सगळे विद्वान मागता आनी तुमकां भाव पडिनो. म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं आनी तुका लागून प्रार्थना मागता. सोड पळोवपीदार देवा आमची काकूट करून आनी आमची पातकां बक्षून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. प्रार्थया. कुवाळ्या बापा, तुज्या भुरग्यांचे तुजे दाळ दिश्ट घाल. तुजे कृपेचे देण्यानी तांकां अदीक अदीक बोड. बाळतान बरबशान आनी मोगान तांकां उर्बेवंत कर आनी तुज्या अन्ना सदांच पाडून तांकां टीर आनी जागृत करून दवर. हें आमी मागता आमच्या सम्याक तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी, जो पवित्र आत्म्याच्या कोणान जियेता आनी राजत करिता देवा सासणाच्या सासणाक. आमेन. प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप. तुजे पोरचे बोडी घेवन चोरवाक वो. ही परजाव तुज्या दायजाचो हीन. ती एकसुरी रावता एका रानांत आनी सोर भोंवती आसात मैदानां. पुर्वीच्या दिसांनी ती कोत्ताली तशें आतांय तिका पाशारांत आनी गिल्यादांत चोरवाक वचूं दी. इजिप्तांतलो भायर सरलाय तेन्ना तुवें केलाय तशें आतांय आमकां विस्मितां पळोवंक दिर्नी. तुज्या असलो देव आनीक खूंय आसत? तूं गुन्यांव काडून उडयताय, अपराध रोखडेच बक्षिताय. पोटान राग दवरिनाय, पूण दया करपाक सदोसताय. आनीक एकदां आमची दया कर. आमचे गुन्यांव पांयां तळा वस्तून ताची फूट कर. सगळीं आमची पातकां दर्याचे कुडीक उडय. आमच्या पुर्वजांक मागां सोपूत दिलोय. ताचे प्रमाणे जाकोबा तुज्या विस्वासपण ओलीत कर आनी अब्राहमाक तुजी काकलूत दाखय. देवाचे उतरले. देवाचे उपकार.
ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा. ह्या तुज्या देशाचेर सर्वेस्परा तुजी कोंगवालायची नदर पडली. गुलाम जाल्ल्या याकोबाच्या भुरग्यांक तुवें सोडून परतून हाडली. तुजे परचेचे गुन्यांव तुवें बक्षिले. तिची सगळी पातकां लिपून नाच केली. तुजो राग तुवें पयस केलोय. रागान जळटालोय तो तोंड जालोय. जबाब तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा. देवा आमच्या तारोका नव्यान आमकां सोडून एकठांय कर. आमचें कितें वायट दिसलां तें उपकार करून विसर. आमचेर रागाबोरीतूच आसलोय सदांकाळ. पिणगेचे पिणगेन तापूनच रावलोय. जबाब तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा. नव्यान आमकां जीवन करचो नाय दोनया. तुजे पोरचेक आनीक तुजे सभेक सोदोस दिवचो नाय. तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दयेन आमची सोडवण कर. जबाब तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा. उदकाराक सगळीं उबी रावया. सोमी म्हणटा, कोण म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळटलो आनी म्हजो बाप ताजो मोग करतलो आनी आमी ताचे ताय एकटोल्या. सर्वेश्व तुमचे सवय आसूं. मातया पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजू लोकां कडेन उलयता आसतना ताची आवय आनी भाव भयण भावून सोदली आनी बायल उबी रावन ताचे कडेन उलोवन सोदताली. पूण आपणाक ती कोबा चितल्या लागीं उलोवन जेजून अशें म्हणलें, म्हजी आवय कोण, म्हजी भाव भयण कोण? आनी आपल्या शिसांक हात दाखोवन म्हणलें, ही आसा म्हजी आवय आनी म्हजी भाव भयणी. कोणूय स्वर्गार आसल्या म्हज्या बापाची खुशी करता जाल्यार तो म्हजो भाव, ही म्हजी भयण आनी म्हजी आवय. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमानी. भयणीनो, एक आवय हुस्को आपल्या भुरग्यांचो जेन्ना भुरगीं इस्कोलाक वेतात जाल्यार आवय सकाळीं उठून तांकां तयार करता जेवण, उशाव, भाकरी. हे भाशेन तिका हुस्को आहा आपल्या भुरग्यांचो. जेन्ना भुरगीं इस्कोलाक पावना जाल्यार आवय भायल्यान रावता, आज म्हजी भुरगीं कित्याक पावंक नाय काय अशें म्हणून तिका हुस्को आहा काळजान, हुस्को ती दवरता. जेन्ना मागीर तिचो पूत सर्वीस करता कारवार आनी आदी हे भाशेन फोन नासले, चिटीक रावताले आनी चीट येयली म्हणटकच ही आवय चिटीचो उमोग घेताली कित्याक बरी खबर हे चिटीक मेळोंक. हे भाशेन तो हुस्को आसलो. तरेक पावट एक आवय परदेसांत वेताली. वेता आसतना तिची तिगाय भुरगीं पावोवपाक आयलीं एअरपोर्टार.
ल्हान भुरगे 7 वर्सांचे सुमार रडूंक लागले. सगळो लोक एकठांय जालो कित्याक रडटा काय म्हूण. पूण हे भुरगे मांयक आशयताले, मांय तूं वचो नाका, आमचे मदें राव. आनी तेन्ना ही आवय सोजमायता आपल्या भुरग्याक, तुका हांव चॉकलेटी हाडटलो, तुका बिस्किटी हाडटलो, हे भाशेन आपूण परतून येतली. आनी तेन्ना ही आवय म्हणटा, म्हजें काळीज घरान दवरून हांव येता. परतून ही घरा पावयता बापूय आनी भुरगीं. आनी हे भुरगें ल्हान सगल्याक सोदता. मान सांगलेले काळीज दवरून घेता म्हूण. काळीज खंय हा काय, एक विद्र मेळटा, विद्रांत तोरां मेवता, रेशाद केलेली, मसालो घातलेली. तेला काळे काळे म्हणटकूच भोवमना कितें तें. तेन्ना शिंच्याचो ईद काडटा आसतना ईद पडटा, फुलटा. बापूय त्या भुरग्याक मावता, कित्याक तुवें फोडला. आनी त्या भुरग्याक म्हणटा, ना, म्हाका मान सांगलेले काळीज दवरून घेता म्हूण, म्हाका दिसलें त्या इद्रांक काळीज आहा म्हूण. तर ह्या भुरग्यांक गुन्यांवकारी न्हू. बापायन ताका मारलें. उपरांत बापायक गमून आयलें, आपण कित्याक मारलें, भुरग्याक कितें घडलें तें. तर हुस्को आवयचो. तेच भाशेन जेजू 12 वर्सांचो जालो तेन्ना वर्साच्या वर्साक पास्काचे परबेक वेताली. चवळान ती वेताली. परत येता आसतना जेजू ल्हान जालो. सोदूंक लागली. पयशे काय म्हजो पूत तांकां मेवलो. लोकां मदें दोतोरां मदें बसलोलो. तांच्या मागणेक तांची शिकोण आयकतालो. शीस म्हणटा, तुजी आवय तुका मेवोंक आयल्या. आनी जेजू म्हणटा, जी कोण देवाचें उतर आयकतात, पाळटात, ती जावन आसा म्हजी आवय, म्हजी भाव भयणी. तर जेजून पयलें मोग जेजू देवाच्या उतराक दिल्लें. आनी हेच खातीर जेजू तांकां उगडास करता, जी कोण देवाचें उतर आयकतात आनी पाळटात, ती जावन आसा म्हजी आवय, म्हजी भाव भयणी. पूण जेजूच्या आवयक हुस्को आसलो आपलो भुरगो पावूंक ना म्हूण. हुस्को दवरून ती आपल्या भुरग्याक वेंग मारता, पुता तुवें देवाची खुशी केली, देवाचें उतर तुवें आयकलें आनी हेच देवा उतर आयकून तुवें आमकां सोजमणी दिली. तर आमी देवाचें उतर आयकता. देवाचें उतर आयकून देवाच्या उतराचो फळ काडुया. जशें पयलीं जेजून आपल्या आवयक सांगलें, पयलें मोल दिलें, तेच भाशेन आमी देवाच्या उतराक पयलें मोल दिवया. तेच भाशेन सांगताना हेच भाशेन देवाच्या उतराक मोल दिताली. आपल्या दुयेक ती शिंकयताली मागणी, आपल्या नातवाक शिंकयताली. आनी आज ती आमी जाणा, आमचे सर्गीची आवयची आवय, तिका ग्रँड मादर म्हणटा. आनी ग्रँड मायसल्याक दीस भुरगीं पाळटा. दोतनीची भुरगीं एकठांय जावन आदीं गोळे करिनासलीं. फकत पांचसो मायचो दीस करताली. आतां ग्रँड मायचो उगडास करता. तर ग्रँड माय फांक्यान घेवन आपल्या भुरग्यांचो मोग आनी आपुरबाय करता आपल्या नातरांचो. तर आमी आमच्या आवयांचो, आमच्या ग्रँड मायचो उगडास करुया. देवान आमकां इगोर्जेन 6 दानां दिल्या. तिका देवान व्हडलें बाप दिलें. एक देणेक फावो केलें, जाका भुरगें ना त्या भुरग्यां मागोन घेवून. आनी लोक हांगा येता तवशे घेवन आनी म्हणटा, हें तवशे घे आनी म्हाका भुरगें दी. तर जायत्या जाणांचे हांव ते शाळटी पावयल्यात. तर भायगोत हांगाचे मजतीन जे आमी कितें मागता तें फावो कर म्हूण आयचे आमी साथ मागुया. असो तुकी कोणती जेजू मुखार दवरुया. जायत्यो आमकां गरजो आहा, जावं कुडीच्यो जावं आत्म्याच्यो, तो देवा मुखार घालून त्या मागण्याक मागुया. या गवळीक वर्सा दर एका याज्ञिकान आपल्या हातान घेतलेल्या जबाबदाऱ्यो ल्हानविकायेन, मोगान आनी उर्बेन पालोवंक बापाचें बळ आनी कृपा ताका मागुया. तुमी म्हजे गोवाय हो जेजूचो संदेश घेवन आमच्या फुडल्या वावराक खांत मारतना संताना भाशेन आमकां मोगाल, दयाळ आनी सेवे चाकरेची मनशां कोर म्हूण बापा लागीं मागुया. आयच्या संवसारांत कोरोना पिडेक लागून जायतो लोक कश्टावता, जावं घरांनी वो हॉस्पिटलांनी. ह्या लोकांची परिस्थिती समजून घेवन तांचे सोबे
आमची मुनिसिपलाची जबाबदारी बरे तरेन पाळून आमकां जबाबदारेची मनशां कोर म्हूण बापा लागीं मागुया. सांगतना भाशेन आमच्या आवय बापायनी आपल्या भुरग्यांक कोरी आत्मीक रेस्काय दिल्यान तत्वां वरवीं तांकां वाडोवन तांची मनां उजवाडाय म्हूण बापा लागीं मागुया. ह्यो सगळे दीस रावून आमच्या काळजान मोलान जी मागणी आहा ती आमी जेजू मुखार घालुया. खंयच्या भांगरे पासत पिडेंत आहा, दुकांत आहा, कुश्टांत आहा, हॉस्पिटलांनी आसा, आजिलांनी आसा. मागुया ही पिडा पयस जावंक आनी आयच्या इतिहासा पासून प्रार्थुया. सोदीच्या बापा, ह्या संवसारांत आमी वाडसूर एका गांवांतल्यान दुसऱ्या गांवांक आमची वियाज करता. तो तूं आमकां राख आनी सांबाळ. जें आमी कितें मागना तें फावो कर म्हूण मागता क्रिस्ता आमच्या समिया वरवीं. बेटोनीच्या वेळार गायन करूया आमची पोळे वरदाना. म्हज्या बाबनीनो, म्हजें आनी तुमचेंय बलिदान सर्व पिडान देवा बाबाक मानता तसलें जल्म मागात. हे तुझ्या हातातले बलिदान आपल्या मनाकानी मोहिमेत आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या हाताबाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेश्वरा, आनी म्हाका वेगवेगळे भोजन तुका भेटो. तुजे प्रोजेक्ट तुवें फॉर्मायलाय त्यो सगळ्यो आतां सोंपोवन जेजूच्या एकाच बलिदानाक तुवें सोंपून नायक पावयलोय. तो जेजूचो येवन आज आमी तुका भक्तीन भोंवून भोंवता. तो दयाल तूं मानून घे आनी जशें पुर्विल्ल्या आबिलाच्या देण्याचेर तुवें आशिर्वाद घालय तशेंच आतां आमची जोड एकल्यान केल्ली भेटोवणी पवित्र कर आनी ती समेस्तांचे सळवणी फायद्या जावनी क्रिस्ता आमच्या समिया वरवीं. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे आमची काळजां उबारूया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बाबा, सर पोरवेदार आनी सासणाच्या देवा, सर काळी आनी सर उतान जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूं पावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताच्या मरण समजता. जिव्या वाडटान ताच्या पुनर्जन पडपड घडटा. तिरबळ वचन ताचे मळतोणे कोंत्राडटा. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरोतरी आमी तुजी स्तुती गायता.
बापा खरंच तूं पवित्र तुझ सगळ्या पवित्रपणाची जोड तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंद्यानी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी आघात आपलेच कुशीन कुश्ट मोरून सोसूंक वेचे आदी ताणें उदक घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो प्राशिसांक दिलो आनी मोडले तुमी समेश घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पडची Pori Georgianos ताणी काच घेतली तुका नव्यान दिन बसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी मोडले तुमी समेश घेयात आनी आदले पिया ही म्हज्या रगताची काच नव्यानी सासती करोडाचे हे रगत पातकाचे बोगसणे मेळटा तुमचे पासत आनी समेश मनशा पासत ते बरो ये म्हज्या उगडासा करा भावार्थाचो गुड वर्ग तुया बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची गाल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवन आनी तुजी सेवा करून आमकां फाव गेले देखून आमी तुका दिन बसता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्याक आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता ताचे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमचे भाग्यवान बापाक फिलिप्यार आमच्या गवळी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरबसो करून मेळ्यात ते आमच्या भावण्याची काकूत कर तांकां तुजे इश्टावदीक मेळिल्ल्यान समेस्तांक तुज्या पोरजोळीत मुखामळ पडेन पावून आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अकवार मारे दाचे माये सांगाटी ही सपोती भाग्यवान तुझे भाग्यवान दोन मुताम सन जबात आनी सोर काळी तुका मानवल्यांक त्या सगळ्या भक्तां बरोबर शासनाच्या सुखांत आमकां वाडो दी तांचे संगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू पवित्र आत्म्याच्या एक कोणाय सर्व उद्वेदार बापा सर्व दोगांनी वैभव तुका शासनाच्या शासना जेजून आमकां मागत शिकयलां म्हणून हेच मागणें आमच्या घराब्यांत आवय बापाय शापाय शमांची पयलें ते मनान धरून आमचे बापा म्हणुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र तुझ्या राज्यांत आय तुजी कशी सगळा जाता तशी संवसारांत जा आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या पुरशिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दायनीक पडोवंक दिवनाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेश्वरा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सहज काय आमकां दी
स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबंदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोबाशान हातरायता तुरा आमकां तुजे उदार काकुती सोड पत्कातली सुटोय खंचूर आकारली बटाय कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना सव्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या वार्तेचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जेताय राजू चलयताय सासनाच्या सासना आमेन. सभ्याची शांती सदां काल तुमचेय सभे आसूं तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान जेजूची शांती दिवी देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. तो जेजू जेन्ना कुसार उमकोडतालो तेन्ना तांची आवय आसली तेन्ना आवय तो गोठाय बोवाळ दिता होच तो जेजू आमच्या काळजांनी येता जी कोण जेजूक बोवाळतान घेतात ती खरें सुखाय सम्यान तुझे चितरेचे म्हाका फावना तुज्या काजरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस प्रसादा वेळार गायन करूया हरेक पर्वतार आमी ओत्मीक कुमण्यावाचे मागणे म्हज्या जेजू हो पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करता जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे बोव मोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सरशिलो कोड सरूंक केदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थया देवा आमच्या बापा तुज्या भुरग्यांचे बाय मोगाचे दिश्ट घाल स्वर्गीच्या देण्यांनी तुवें आमकां भरल्यान तुवें हाडल्या पातकी जिवीत साडून तुज्या भुरग्यांक सोबतात असलें नवें जिवीत धरूंक आमकां कृपा दी हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं. सर्वेश्पो तुमचे सोबे आसूं. सोर पोरबिला देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचे आशिर्वाद घालूं वचून ह्या क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वळखकार साताना तुझा उगडास करता आमी तुका दिता देवाची सोबत आमी तुका
Vinodico ramci pasal balkon sadana. Pratuya सर्वेश्वर आमच्या पूर्वजांच्या देवा भाग्य जोग्यान मुंदी सारल्या तुझ्या पुताच्या आवयचे बापून आवय तुवें केली ताचो आनी आमच्या जोड्याक आसा पूर्वजांचो मनान आनी मोगान उडस करून आमकां तुका दिन वाचता ताच्या मागण्यान देखीन क्रिस्ती कुटुंबांनी आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक तुज्या आपणाक पाळो दिव उदात मनान तयार करून आनी तुवें तुजे परजेक बासायला सोडवो आमा समेस्तांक मेळो म्हूण नम्रतान आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं देव सदा संभाळ तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं